देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार. जेजू म्हणटा, म्हजें घर एक प्रार्थनाचें घर. थंयसर वेव्हार करतल्यांक भायर धांवडून जेजू आमकां खेरीत लिसांव शिकयता, तें म्हळ्यार देवाच्या वस्तूंक मान दिवंक. मोग, दयाळपण, उदरताय, शांती देवा थावन येता. आमचें काळीज एक देव टेम्पल. ताका आमी दुस्वास, दुबाव अश्या आनी दुसरोय वायट संवय दवरून एक सुरयेचो जागो करून दवरला. ही वायटां आमची काळजांतली भायर उडोवया आनी एक प्रार्थनाचें घोर करुया. आमची देवा लागची सोयरीगोत वाडोवया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची कुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव.